बत्ती 30 वर्सां पयलें विजयवाडांतल्यान हैदराबाद हांव पयन करनासतना ट्रेनार रातीच्या 2 वरार म्हाका सम्यान जाग येयलें आनी उतार ताणें म्हाका दिलें. João Evangelho was very cranial João Evangelho was very cranial बट ती 30 वर्सां पयलें मोद्यान राती 2 वरार ट्रेनार हांव पयन करतना म्हाका मेळिल्लें उतार. जेजू तिका म्हणालो तूं सत मानशी तर देवाची महिमा देखतली. तूं सत मानशी तर देवाची महिमा देखतली. आनी त्या दिसा एक निश्चय केलो सगळ्या म्हज्या जिवितांत जें कितें हांव करूंक वता त्या वरीं देवाक महिमान जावं. आनी मात्र न्ही सुरूच्या रितीर मंदिरांतच तो कंतराचो बूक आनी ताचें नांव आसलें कशें हांगा आसा महिमा देवाक. तेलुगू भाशेंत तशेंच हांवें पिंतरायल्लें. उपरांत इंग्लिशान तशेंच बूक तयार केलो ताकाय नांव दिलें ग्लोरी टू गॉड. मात्र न्ही हर एका वाहनाचेर ते धाडतो दोळ पर्यंत वापरलेल्या हर एका वाहनाचेर हांवें बरयल्लें ग्लोरी टू गॉड फाटल्यान. मुखार जावं प्रेज द लॉर्ड आसलें पयलें पण आतां वन इन क्रायस्ट पूण फाटल्यान ग्लोरी टू गॉड. तशें म्हणटा आदल्या हप्त्यांत ह्या भयणीन लिजान म्हाका एक पिक्चर मॅसेज धाडली उक्ती घेवन पळयली आनी एक बस येता बसाच्या फाटल्यान बरयलां जीजस यू आर मायन आय एम युअर्स म्हणून. जीजस यू आर मायन एंड आय एम युअर्स. जेजू तूं म्हजो आनी हांव जावं पुरो तुमच्या कोणाच्या वाहनाचेर आनी कितें बरयल्लें पळोवन थोड्यांनी कॉपी केलां पूण हांवें साहित्य वाहनाच्या फाटल्यान हांवें तशेंच मुखल्यान बरयल्लें हांवें वाचलां ग्लोरी टू गॉड. ग्लोरी टू म्हणजे महिमा. जेन्ना तूं आनी हांव आमी हर एकांत देवाक महिमा दिता भाव भयणीनो तुमचें जिवीत तुमची खामां तुमचें सगळें कितें म्हणटा तुमचो वेव्हार तुमचो संबंद आशिर्वादांनी भरलेलो जाता. देखून निश्चय करा ह्या आजूच ह्या घडयेंत महिमा देवाक दिया.